कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या। आमी इतरूज म्हणटा न्ही तो आमी आमगे मांडार सेलिब्रेट करता। आतां कांय कारणां लागून आमगे मांड बंद पडले, बंद उडयले, पूण आमी मागीर तो तेजे बरोबर आमगेले इतरूय सोंपलो। मागीर आमी कांय कर्नाटका देंवन कांय वर्सां फाटीं रिवायव केलो आनीक जी आमगे हात्यार आसलो ती आमी सगळी परतून रिवायव केली। इतलें चलता आसतना आमी आमगेले आमगेले गांवची मांडावळ अशी आहा की ह्या आयतारा समज इतून जालें इतून इतून जाता इतून पयलीं आतां आमकां फेस्तां जालीं, मागीर सगळीं गांवची काजू जाताली, मागीर मांडार तोण मारप जावं, मांडार हेळप जावं, रेल रातचें हेळप जावं, मागीर आमी आयताराचे परतून आमी दिसा पण खेळटा, रातचे खेळटाले मांडार। मागीर सोमराक मांडार आख्खे रातभर मांडार रावप, मागीर मंगळाराक निमणी कार्निवाल दीस आमी सकाळच्यो आमच्या वाड्यार घेवन घालपाक वचप, मागीर सांजच्यो आमच्या दुसरी वाड्या वयले मांड पावोवपाक वचप। पूण काळांतर आमी कांय घटका लागून हें बंद पडलें आनी आमी तें रिवायव केलें। आतां आमी मंगळाराक गांव भोंवपाक वचनाय, पूण आयताराक वयताय पयलीं कार्निवाल दिसूच सकाळचे आमगे वाड्यार भोंवताय आनी मागीर सांजचे आमी सगळे वाडे जे आमचे लागीं वाडे आहाय त्या वाड्यांनी भेट करपाक वतात। आमचे दोल, ताशे, कांसाळ्यो, मादाळी, घुमट ती घेवन आमी लोकांक इत्रुजाची खुशालकाय वांटपाक वतात आनी हो आमच्या घरा कडच्यान आमी सुरवात करतात। इत्रूज हो पोर्तुगीज वाड, इत्रूज आमगेलो पोर्तुगेज वर्ड आसली, कार्निवाल म्हणटा पोर्तुगेज वर्ड, इत्रूज म्हणल्यार आमगेलो it's modified हें शिगम्याचो मॉडिफायड हेतून टर्म म्हणल्यार इत्रूज। आतां इत्रूज सी आतां आमी आज अशें म्हणटात की आमी सगळे लोकांक कसली कसली दुयेंसां जावपाक लागल्या, इतल्याच खातीर की जें आमगेलें सी भलाक समज बरी उरतली जाल्यार इवन जो सावंड आहा ताची फावन गरज आसा। आतां आमगेलें मादाळ नाय, मादाळे आवाज आमगे हांगा केन्ना वचना, घुमट्या आवाज केन्ना वचना, कासाळे आवाज केन्ना हांगा वचना, धोला आवाज केन्ना वचना, ताशाचो आवाज वचना। आनी ताका लागून एकादी एकादी जो आवाज नाशिल्ल्या कारणान आमगेली घराची बी बिगडपाक लागल्या। आनी पयलीं आमगे लोक दुसरें पडनाशिल्ले, एक वरस एक दोन चार एक समान सामकें मोज मजेन सारप, सामकें नाचप घुमट्यांचेर, मादळ्यांचेर, ताशांचेर, मागीर धोलांचेर, ताका लागून आमगेले बरें उरताले। आज कांय लोक नॅरो मायंडेड लोक हांकां खबर ना आनी हे लोक खंयच्या खंय क्रिटिसायज करतात, तें बरें उलयतात, बरोबर ना। आतां इत्रूज आंबावली गांवांक मनयतात, तशें तुमकां सावथा अशें खंयची भागां चडसो हो जाता? जाय कडेन जाता। आमगेलो आवेडेन धर, आमगेलो मागीर आमगे असोळडा धर, फातर्पा धर, मागीर आमगेले मागीर देखना सायड धर जाता। मागीर कांय प्रमाणान आमगे आमगे सामको व्हड प्रमाण जातालो, कळ्ळें तुका, जायत कडेन जाता आनी हो चालू उरपाक जाय। तेजी कोणें तेजी कोणें एंटरफियर जावपाक जायना, तें वयल्यान प्रमोट करपाक व्हरपाक जाय, हें गरजेचें आमचें सिविलायजेशना खातीर। हो एकूच दीस सेलिब्रेट करता काय कंटिन्यूस तीन दोन तीन दीस आसता? सी कितें आमी जेन्ना हें करता तेन्ना आमी एक समर वचून मांडार चड मारप, मागीर पयलीं कार्निवाल बी सामकें जोरान खेळप मांडार, मदली कार्निवाल आख्खे रातभर मांडार रावप, निमाण कार्निवाल आमी सामकें सगळ्यांक खुशालकाय वांटपाक सगळे गांवाक आख्खो आख्खो वाडो भार सरतालो, बाराक माळा बारा 200-300 लोक आसताले। पळय कार्निवाल जो पळय आसा पयलींचो आनी आतांचो कार्निवाल हितून खूब तरेचे फरक जाल्लो आसा। पयलीं कार्निवाल म्हळ्यार कितें, आमी इत्रूज म्हूण करताले, मांडार खेळटाले, तुणयाचो खेळ खेळटाले आनी 3 दीस म्हळ्यार आयतार, सोमार, मंगळार अशें आसताले आनी बुधवार हो निमाणचो दीस आसतालो। तो जो पळय आमगे खेळ जाले इत्रुजाचे ते जाले उपरांत मंगळारा दिसाक आमी सगळे वाडे वाड्यान भोंवताले वाजप घेवन आनी सगळ्याचे गांवांनी सगळे वाड्यांनी भेट दिली उपरांत निमाणे सांजच्या वेळार आमची वाड्या वयल्या मांडार पावताले आनी थिंगा आमी समाप्त करताले। आनी दुसरे दिसा मागीर बुधवारा आमचो गाराणें बी घालपाची, मांड घेवपाचो पळय आसा न्हू ते त्या दिसा जातालें आनी ते सांजची दनपारची 12 पयलीं एक्चुअली काबार करपाक जाय. म्हळ्यार लोकांले नवी काजारी बी जी पळय आसता तांची जी पळय खाणां जेवणां ती हाडून दिताले, कोण सान्नां हाडून दिताले, वडे म्हळ्यार दाळ दाल्ली अशें हाडून दिताले आनी ते सगळे लोकांक वांट्टाले. ते मांडार गाराणी वगैरे घालताले. जण एकलो आपआपल्याली मागणी सांगताले, म्हळ्यार आपल्याक बरें जावं, म्हळ्यार फुडार बरो जावचो अशें ती मागताले. आनी जर कोणी चोरी बी केल्ली आसा जाल्यारय त्या वेळार ती चोरयेची हें वयर काडटाले आनी त्या वेळार ती चोरी मागीर थंय जरी मांडार सांगना जाल्यार पासून दुसऱ्या दिसा त्या घरा कडेन जें चोरून व्हेल्लें तें पावतालें. अशे तरेन आमची मांडाची एक परंपरा आसा. आतां ती परंपरा आसा, पूण आतां चडशें ना आनी आतां कोण कोणाक भियेना. चोरी जावपाची ती जाता, कोण चोरता कितें करता कोणाक खबर आसता. पूण एक भावार्थ आसलो आनी त्या भावार्थाचेर आमची जे कोण चोरी बी करताले ते तितली करपाक वचनासले. पूण आनी सगळे एकमेकाचे विस्वासान मोगान चलताले. ज्या प्रमाणे पयलीं देवाचेर विश्वास आशिल्लो, आतां हळू हळू ज्या प्रमाणे काळ बदलता तसो लोकांचो देवा वयलो विश्वास उरता. तशेंच तुमचे इंत्रुजाचें तशें आशिल्लें, तशेंच आसलें. आनी त्या वेळार जें पळय की जातालें मनीसपणाचे नदरेंतल्यान सगळें चलतालें. पूण आतां तो काळ ना. म्हणटगीर पयलींचो तेंप आनी आतांचो तेंप हेतूंत खूब फरक जाल्लो आसा.